Welcome back to my channel Priya's little world. कशें आहाय तुमी सगळीं? आमी आहाय बरी. It's good morning. आयज हांव बेगीन उठोलें, म्हाका जाग जाली शी 4:30 उठलें आनी हांव आयज पियेसतना टिफीन रेडी कोतालें. काल शाकोती कोड केलो आहलो न्हू, सो हांवें म्हणलें तेका आतां हांव फ्राय कोतोलें आनी तेजे इल्लें करी घातो आनी ब्रेडां घालून दितो म्हण सदां तें हेजे घालून दिवपा मेयनीज मेयनीज चड जाता न्हू. आनी आमकां हांव कांदो बी घालून अशें करून आमलेट अशें कोत्तोलें आनी मागीर हांव तेजें इल्लें रोस घातलें, रोस आमलेट दिवपाचें. ओके, सो हांव तें कोता आनी बाबागे दुदूय दवरलां तापोवन, सो तें बी कोता आनी हांव मागीर मेळटा तुमकां सोमतें. चोय चोय सँडवीच रेडी बाबा केली. ओके, आनी ब्रेडूय काबार उरला स्लायस, सो म्हळ्यार आतां हांव पराठा तें फ्राय कोत्तलें. ऑप्शन ना, सगळें कोतूं रेडी दवरलां, लास्टाक ब्रेडूय नाय, सो पराठा फ्राय कोत्ता मागीर आमकां. ओके, आनी तेका न्हू आयज हांव एक लाड्डू घातलें, सो तेका लड्डू घायलो आयज. कितें कोत्ता आयज घायलें ना कॅजू नट्स, कितें कोत्ता तूं सायडी तें घात तें बनाना चिप्स हें तें खाता आनी सँडवीच सांडता तेका लागून ताका एकू घायलें. ओके, सो पराठा फ्राय कोत्ता आतां मागीर मेवता. आयज हांवें म्हळें आतां टायम आहा न्हू, सो हांवें म्हळें करी ना दनपरां, सो म्हळ्यार इल्ली कोड कोत्तोलें. सो हांव कोडचो कित्याक कोत्ता दाखयता. तें आयदन हाडलो न्हू, तितू कोत्ता फोंड मातशें हितू मारलां, सो मागीर हितू घातलें, हितू घायलें थिंग मातशें तितू घायलो हांवें कित्याक हितू चड होन मान आनी हें जायत न्हू फुटोत बी म्हणटा लागून तितू पयलीं घायली मातशें हें केलें तितू मातशें थोडशें आनी मागीर हांव तितू हें घातलें मिरी. सो एपाटां कितें कोत्ता की तांत घालपा ना, एपाटां फोडून घालतलें तांती. ओके, सो ताका लागून ही मुगे रेसिपी शेअर केलो हांव की एक ड्रॉपाची, बट ती आख्खी तांती घालना, बेश्टे आतां फोडून घालया म्हणल्यार चोया. Okay, so see you later, दाखयता मागीर जालें म्हणटकीर. सो जाली मागीर रेडी, सारकी टेस्टी यमी यमी जातली. माती आयदनां केलें. ओके, चल मागीर मेवता. वयता मिस्कला क्रिस्टल हेंच. हॅलो से क्रिस्टल, तें सनफ्लावर जालां, ब्लॅक सनफ्लावर आनी वच हो ब्लू वॉटर. इस्कुला पावपा वयता तेंका बाबा थिंगा दवरला रेसिपी थिंगा. ओके, येयलें पावून आनी हांव मातशें आल्दीकूय गेलो. ते पिठो म्हणलो मागीर या शॉपिंगा, म्हळ्यार बाबागे दूद आनी तेका ब्रेड जाय आसलो, सो म्हळ्यार ते दोन घेवन या उरलो, मागीर शॉपिंग करूं जाता न्हू. आयज फ्रायडे न्हू, फ्रायडेच आमगे आसता. आतां तेका मातशें ब्रेकफास्ट लायता आनी हांव सोमतें मागीर मेळत तुमकां. ओके, चोय प्रिन्सन चोय कितें कोत्ता, शॉपिंगा वयचो तो बॅग बी घेवन. मुगे मातशें शॉपिंग उरलो न्हू, तें कोत्ता थंय तो चोय ग्रॉसरी शॉपिंग चोय. Chichi, take drink water, water. Arey, you know to open and then close it. Close it, Princeton. Close the bottle. Close it. Close it. Close. Close the bottle. Yes, you need to close now after drinking. Kona. Say. Say, Tripti friend to and Ritvik. Who re Baba that is? Who that is? Brother? Ritvik? Who that is Baba? Baba? So आतां मेळटा तुमकां. सकाळीं चलता बाबागे थोडे शूट केलो हांवें आनी हांव मागीर मातशें सकाळीं बेगीन उठलो, मातशें न्हिदया म्हणलें, सो मातशें न्हिदलो जाल्यार आतां उठलो आनी आतां जेयता. त्या प्रिन्सन आतां न्हिदलो. सो हांव आयज कोता लेपो फ्राय. सकाळीं तुमकां दाखयलो न्हू हांडी हांवें कोड केलो ती, तितू तांतयाची आनी आतां लेपो फ्राय करपा दवरलो हय जाता थोड्यो मागीर बाबा घातो बाबाकूय फ्राय करता मागीर. सो हांव जेयत बी आनी मागीर आतां बाबा हाडू वयता जेन बी जाल मागेलें आनी होच पिठो जेयतालो थिंगा आनी एक बिस्कीट आहा तिका बसयली तिका बेजार घाट सकल सगळें भोंवता. सो ते काडून वयता आनी आमगे थोडेशें शॉपिंगूय एज फ्रायडे न्हू नॉर्मली फ्रायडे आतां सगळो मॉर्निंग करताय सो ते कितें थोडे शॉपिंगूय करताय आनी मागीर मेळत तुमकां येन. Okay bye bye. आपणे पिकाशोचो पयला पिसात तो पिकाशोचो now is not buying anything. हें कितें कोत्रें कांय कोना मरे बेश्टें मरे तें. हेंचो शॉपिंग बी कोन आनी आमी वयताय घरा नवच पियेसनचे हाय मॉर्निंग म्हणलो तेणें आतां आतां जाम जाला क्लास आयलो आनी एक हाय दे दे दे. ओके सो मागीर मेळत तुमकां घरा वचून सोमतें. पावली घरा चेंज बी केलें आनी मातशें सामान हाडलो तें मातशें जाग्यार घाता. हे पाट हांवें ताका मातशी ही हाडली mummy mummy ultra fit nappy खबर ना जात जालें कित्याक ताका ब्लू हितू हाडटा न्हू तितूकूय नंबर 6 आहा ती ती बेश्टी ही मातशी पॅन्ट्स न्हू सो चोवया. आनी पियेसना मातशें ट्राय करपा तुली ताका वाडटा येयलें आनी ते सगळे जाग्यार बी घाता मागीर मेळत तुमकां. ओके बेश्टें कितें हाडलें हे बन्स हाडले बाबा हे तेण हाडला आपणा कॅरमेल वेफर्स बरो लागत जालें. स्प्रींग आनियन हाडला आनी मातशे पेज हाडले मिल्क आनी सॉल्ट आनी ब्रेड टोमॅटो आनी चिकन हाडला. तेका पिटर आयलेशें न्हू टिफिना घालपाक कांय नासता तेका वयलो नुडल्स करतले सो तेका हें रेडीमेडू हाडलें. ओके सो तितून घातो आनी दिता तेका चिकन इल्लेशें घातो तितून. ओके सो ओके सो हें घाता भितर फ्रिजी आनी I see you later. आतां पिटरागे लायक नुडल्स करपा जाय म्हणून न्हू सो ते करपा येयला. मातशें पयली इल्लीशी च्याव कोत्ता बरी कितें हेसान प्रिन्सनूय पिता इल्लीशी दुदाच्या सो आमी दोगांयकूय कोत्ता. तो पिना प्रिन्स पियसन पिना काडी च्या काडी सो आमकां इल्लीशी च्याव कोत्ता पयलीं. हेजी घाल्या ही आहलो म्हाका गोंयची रेड लेबल ती सगळें हें आसत न्हू मातशें कितें म्हणटा तो कितें आसत ती मोगूड आसना आतां नांव सगळें तितून लायक मसाला टिया भाशेन अशें सगळें आसत तितून. ओके नांव उगडास येना म्हाका आतां रेड लेबलाचें. सो इल्लीशी कोत्ता आमकां आनी तेंय कोत मागीर नुडल्साचें. सो आमडे मगे विडियो एंड कोत्तले आतां ते भायल्या बसोन हाय दोगांय तेका लागून. सो विडियो एंड करचे पयलीं न्हू हांव सगळे म्हगे सबस्क्रायबरां thank you म्हणटा जे कोण म्हाका सबस्क्रायब केलें तांकां आनी जी कोण म्हाका सदां कमेंट करता एक दीस न्हू सगल्यांगे लायक कोण कमेंट बी करता न्हू तेंगे हांव सगल्यांगे नांव वाचतलें. ओके म्हाका हेचन टायम मेळना मातशें. ओके सो आनी एक 2 वीक वचती मागीर सगल्यांक लायक अश्यो शावट आवट घेतले सगल्यांगेले. ओके कोण कोण म्हाका कमेंट करताय ती. ओके बरें दिसता कमेंट केलें म्हणटरी एंड कितू बरें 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 अशें करून टायप करून कमेंट करताय म्हाका. अर्दे ती आसताय नेगेटिव्स हांव ती चड घेवन बसना हांव तुमकां तेगे मॅसेजी डिलीट करता ते आनी पोत पोत चोयन चोय तें टेंशन आनी नाका न्हू. ओके तेका लागून so and thank you everyone for watching my video as well and thank you for your support as well. Okay And I'll end my video here, sorry. If you like today's video, please like, share and subscribe to my channel. Till then, you'll take care and I'll see you in the next vlog, and bye.